GMR जे आसा ते सॉलिड प्रेशर घालता म्हणून सगळे कडेन लॉबिंग करता आनी ते नेवी सुद्दां सांगता की तुमी सांगा तुमकां जाय म्हणून एअरपोर्ट तेन्ना म्हाका स्टेप इन करचें पडलें आनी परत हांव मान्य मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळो आनी सांगलें तुवें आतां अनेकदां आमी या कित्याक हें परत एक म्हणजे पब्लीक डोमेनान येवपा जायना लोक बेश्टे भिता हांवें तुवें कितलें आश्वासन दिलें तुवें दिलें सेंटरासून तें जावन दी कित्याक एक सेंट्रल कॅबिनेट डिसिजन आसा सेंट्रल कॅबिनेट डिसिजन कितें आसा म्हणजे युनियन कावन्सील ऑफ मिनिस्टर्स की दोनी एअरपोर्ट उरतले म्हूण गोंयांत ल्हान स्टेट तरी जाली जाल्यार आमी मॅक्सिमम ट्युरिस्ट गोंयान भायरसून तशेंच आख्खे देशासून येता आनी जेन्ना आमचें मोस्ट प्रिफर्ड डेस्टिनेशन दोनी एअरपोर्ट आनी इनफ फ्लायट्स म्हणजे जे एअरपोर्ट तो सर्वायव जावपाक जाय हो सर्वायव जावपाक जाय तितल्यो फ्लायट येवपाक शकता हें सगळें मान्य करता आनी एक बरी गजाल जावन आसा तेका फूल सपोर्ट बाब सदानंद तनावडे जे मेंबर ऑफ पार्लमेंट आसा तेणें दिल्लो आसा बाब जी तारोलकर आतांच म्हाज्या ऑफिसान आशिल्ले तेणें ओपन स्टेटमेंट केला आमकां दोनी एअरपोर्ट सदांकाल जाय म्हूण